नाल कासता हाय हांव सारकें आसताय मरे म्हाका हें खबर गेल्या बरी. हांव हुंयचे माडार चोडटालो पयलो सांगता पळय तें सोत माड पासून भियेताले म्हजी नदरूच पडत पावसान पासून माडार चोडटालो हुंयचेय वगत म्हाका पडून दुस्मान रोखडे चलोंक लागताले परत. हे गांवान म्हाका रेस्पेद आसा केदें व्हडलें वर हांव सुबेज उलोवंक नाका म्हजें पुरो एकूच उतर शेजारी रागान मारतात ओकमानाचे फातर म्हाका सालाम मारतात कारण हांव फामाद फ्रिडम फायटर. Malandro, muito atrevido. Munque para donal para aí lá. Atrevido. लोकाचे नाल चोत्ता म्हणून पुलिसीन दवरलोलो माडा वयलो देवयन सोमतोच जेलीन व्हेलोलो देव जाणा पुलिसांक वो कितें सांगोन आयलोलो कित्याक भायर सोदताना फ्रिडम फायटर म्हूण भायर सरलोलो. हांव गोंयचे खातीर झुजलोलो फ्रिडम फायटर पुता पूण फ्रिडम फायटर म्हूण सरकारी पेन्शन हो खाता हांव सत तें सांगता म्हूण दोळे मोठे करून चोयता म्हज्या हातीक मेवल्यार एकूच मारून कोत्तलो ताता. गांवान म्हाका रेस्पेद आसा केदें व्हडलें वर हांव सुबेज उलोवंक नाका म्हजें पुरो एकूच उतर हो नाटकायेन मारता म्हजेर वखमानाचे फातर कित्याक लोक सालाम मारतात हांव फामाद फ्रिडम फायटर. होय हांव गोंयचे खातीर झुजलोलो फ्रिडम फायटर पुता पूण फ्रिडम फायटर म्हूण सरकारी पेन्शन हो खाता हांव सत तें सांगता म्हूण दोळे मोठे करून चोयता म्हज्या हाताक मेवल्यार एकूच मारून कोत्तलो ताता. अरे नाल चोरपी चोर फ्रिडम फायटर कसो जावं येता. Vá-se embora, आसलो Fora, malandro. भाटां गेलो म्हाका दांडायता मार कितें आतां तृक दाखयता. Malandro, जीव बेजार केलो म्हजो मेवनी हातीक एकूच फारमान काबार कोत्ता. येयलो मिस्तायाक दाखयता हांव म्हाका कोफें दाखयता. आरे पुर्तुगेजागे चोन आर्मां भितर दवरलो लिपोवन दवरलो ती फकत सापूच कोर आनी साप कोण आलमारीन दवर पील काडूं पुर्तुगेज चोरा. पोट बोल तुजें पोट बोला गोव्हर्मेंटा गेले चोरून चोरून हाता तें जिरलो ना तें जिरोच्या मुगे पांयाक आयला मलांत 25 फावटी अरेस्ट कोन तुका भितर घायला पुलिसांनी तरी आसता तूं सुदरलो ना. मुगे फिरोल जाल्यार तुका सांगता हांव एकू फार्मान गांवठी सुण्या माताय ते भाशेन तुका मातो हांव आनी ओड ओडी सोंसड्यार उडयतलो. सांगत तुका मुको हेणाका मुको हेणाका आत्री बीत. हे चार तुगे कोश्टां जाल्यार का उडोवन दाखय मरे. आ का उडोवन दाखय मरे तुगे कोश्टां जाल्यार ओ तुगे आर्मा टॅबलेट ना रे पुर्तुगेज चोरा. तुका मारपाचो पूण मान कित्याकू कित्याकू तूं ओरिजिनल सुणी न्हू तूं फकत सुण्या कास्ताचो. ओय आनी तूं ओरिजिनल सुणी जालो जाल्यार तुका हांव 1961 मान उडोवपाचो आनी तुका तुगे जल्माची सर्टिफिकेट सोदल्या पुसान मॅच नासलोली. हांव freedom fighter Albuquerque de Pimenta de Souza ए फाल्कांव म्हजें नांव. हें मुगे हार मुगे हातीन उदोल्या पुरा आसलोलें. सगले पुर्तुगेज पाकले रिवोसां धांवताले रिवोसां. आवय तूंच फ्रीडम फायटर मिसता आनी हांव कोण मिसता? फ्रीडम फायटर सालाजार लेयतांव मुज नांव. लेयतांव? तोरात कोतो हें लेयतांव मुगे मेजाचे घातलो सजमलो. आरे हांव चलोन वयता सो मुज पावला आवाजान पुर्तुगेज कालसां मुत्ताले. पुर्तुगेज कालसां मुतनासलोले? ते तुजे मुत्ताले. मुजे न्हय म्हूण तुजे मुत्ताले. आनी तुका भियोन पुर्तुगेज कडकडो नासलोले? तुका भियोन फिगरेट बाकरा गेले मार कडकड येताले मार. पाड पडलो सूट आनी बूट घालून माराचे चोटालो नाल चोरून. बरें तूं ओरिजिनल फ्रीडम फायटर मरे? ओय ओरिजिनल फ्रीडम फायटर. देवांचे सातांचे कुरपेन ओरिजिनल फ्रीडम फायटर हांव. Original freedom fighter? वय वय. जाल्यार आज पासून तुका पेन्शन कित्याक येना? म्हाका कितें येता? उलोय रे पोक्के आर्मा पुर्तुगेज आल्या. हें चलत न्हू आमगे इंडियान. तूं हें चलत न्हू. निजाचे फ्रीडम फायटर आहाय ते पेज जेयताय तोराचो आनी हाऱ्याचो तोंडा लायन. आनी तुजे सोले नाड आनी चोर आहाय ते पेन्शन हाताय आपूण फ्रीडम फायटर म्हूण. एक्चुअली तुका पुलिसांनी धरून भितर गायलोलो फिगेर बाकरा गेले नाल चोतो म्हूण. पूण तुवें आख्ख्या गांव खबर गायली आपूण तांचे विरुद्ध आहा म्हूण आपल्या जेलींग आयल म्हूण. पयले तुवें फिगरेत बाकरा गेले नाल चोन हायले. पूण आतां तूं आमगे गव्हर्मेंटा गेले पेन्शन खाता. कापोस्तात मुगेली चोन दुको हायल जा मुगे कापोस्तात. एक चोरा चोन हापा देखून कितू त्रास पडाय ते तो एकलो चोर जाणा. आ तू चोर म्हणो कितें रे? बितो पळ्या कितू जाणा गिनसा भाशी मार हाच पडा सोदा मुणे हा सापोळ्या चोर ना तो. कित जालां? कित्या झगडाय तुम दोगोय दिसबरी? मिया कुल्पा मिया कुल्पा पासियेंस. कित्या झगडाय? ओ फिगरेट बाकरा गेलो नाल चोर सांगता हें आर्म हुया हें पुर्तुगेजा गेले चोन हाडला. बाबा सोश take it easy. After all, you are qualified and he is unqualified, you know. सारकें. हे छा तुगे पुतान मुजुजी तुका दिल ते. मुकोडे? ओय. चेड्यान मुको कित दिलां? तें डायरेक्ट सांगील मोरे तू क्वालिटी ना पूण म्हाका क्वालिटी आहा म्हणून. अरे शिकोप नासलोल्या आना वफेत फिगरेत बाकरा गेल्या कातले नासलोल्या नाला उंदीर लागलोल्या बोंड्या. तुका मुगे चेड्यान क्वालिटी आहा म्हूण सांगलो ना मुगे पुतान? ओय. ताणें सांगिलां तूं अनक्वालिफायड म्हणचे शिकोप ना. बोंडो BONDDO बोंडो. अरे तो आनी हुंच बर जातलो उकोळो काती आंबाडो तेज कुडी रोगोत आहा ते पाकल्याचे आनी तो तुज कास्ता जातलो ते इंदिये सोडून आसून पाकले तुगे बायले गिफ्ट दिवन गेल्ले तेच कास्ताचो जाला आनी बर कितको जातलो. पासियेंस पासियेंस. ही कात उकळली? होय. आनी तुगे कात केसली दवरेलोली? हांव पाकल्या कास्ताचो आनी तूं कोणा कास्ताचो? हांपऱ्या कास्ताचो. मकाओ मकाओ. उपकार नाल्लोलो बेमान अनुपकारी जात तुजी. आवय केसो उपकार केलो तूं मुजेरी? उगडास ना आल्मा हेच दीस माद्रिग्या माडाचे नाल काडून गेलो तो. आ जित्या चुळीत मग सुकलो चुटा हात गायन चुळीत चोयत घेन माडा मुळा पळोवन क्वेशन मार्क जायन गोड जायन आलो तो. उगडास ना? तेदो हांव भुरगो आसलो म्हाका कोण आसलो हांव कित कोत्तो? वय रे बाबा तो तेदो भुरगो आसलो कळ तुका मायचें दूद पितालो. तो चुडीत घेन माडा मुळा पडोना पूण दुदाचो मामांदेर घेन माडा मुळा पडलो. अरे तूं असली केसीआर मरे. केसीआर म्हणलो कितरे? केसीआर म्हणजे किंग ऑफ कोकनट रबर्स. आना बफे ताक शिकोप ना तसोच मोला. हेंगे कोमेस किस रे बाय किस आला? तें तूं केसो किंग म्हणा? सेंचुरी किंगो ना, मेलोडी किंगो ना, ट्रेजेडी किंगो ना गो, काय कॉमेडी किंग रे? म्हाका खबर ना केसलो जा किंग मुळटे मी हांव हॅपी. पूण तुका सांगता हांव हे उकोळो आंबाड्या तूं चोडूय पात नाका. तेज कुडी रोगोत आहा ते पाकल्याचें. आ तुका एक आसा तो पिसूण खावपाक ना चोय. सूण केन्ना कोंबे पिसूट तें चोयलें पाक बाक शिवराम आहा न्हू ते भाशेन तो तुका पिसूण खावपाक वतलो. पातें नाका ताका. कितें म्हाका पिसुटलो? एक्चुअली हांव तेक रावत मरे तो मुज घासा मेळटलो आनी हांव तेका विसुटो म्हणून. अरे तेश कोंत आहा रे मुज बगले कोंत आहा रे. अरे मुगे स्टेमिना किती खबर आहा रे तेका. हा तेक दांत आहाय रे आनी तो हरे ते बोके आरमागे चेड जाल्यार तेका एको दीस आफ्टर 9 PM तेका शिमत्री हाटल्या म्हाका मेळ म्हूण सांग. ते जाव ईद वास कोना जाल्यार हांव न्हू जायत ते नाल चोरा गे चेड. नाल चोर कोणा म्हूण बाय तुवें? अरे कोण नाल चोन चोन हायले तेका लागता न्ही. तूं नाल चोरू? छट म्हाका माडा चोयल्यार बिरान सोद मुगो बाय. आ मुज पांयां कडकड येता. हांव नको ते माडाची चोडाय ते कितको माडाची चोडाय ते. अरे माडाचे सोपण माद्रिके माडा मुळा बार अर्दे कोण क्वेश्चन मार्क जाय नासलो मरे. तेजो बियो लागल तूं पयलो माडा बी नासलो तूं माड तुक चोयन कोंकड्यात आले. बरो एकदम बरो भुरगो मुगेलो. muito bem muito bem. ओ पार पडलो माडाच्या कवळा तूं जालोलो दिसत म्हाका. पाय त्या कोणा खबर कोताय पाय? इन दोगांय पिशा सुण मुगो बाय. तुक चोन ते आबू जाले सारके. आ तूं चल भितर आनी तुका शिमोर पाट सांगता येसो मोळे घरान ड्रेस घाल तेजी बरय नाका. तेगे नदर तुजेर आसता. तुका हांव हाल आऱ्या वखता वतो. तुगे चेडा खबर कोता? तुगे चेडा मुगे चोले सोर कोत तूं? अरे तुगे चेडा कोंत अरे मुगे चोले मुखारी. अरे मुगे चोली अशें बायला पासो गेल्यार लोक त्या कित मुठाय जाण तूं? कित मुठाय? प्रीती जिंता मुठाय ताका. प्रीती जिंता फक्त प्रीती जिंता मुठाय ताका. तूं बारीक चोयल्या ते प्रीती जिंता न्हू. तूं प्रीती जिंता गेली शेमाय दिसता मीराबाय जिंता. तूं मुगे भयणी मीराबाय जिंता म्हणटा? आतां दाखयता बाबा. कित म्हणा? कोण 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 हांव कोण दिसता? कोण दिसता? प्रीती जिंता गे शेमाय दिसता. हांव प्रीती जिंता गे शेमाय दिसता. आनी तूं कोण दिसता तें जाण तूं? हांव कोण दिसता तें म्हाका खबर ना. पूण हांव रस्त्यान चलोन वयता आसतना सगलो लोक चोयन म्हाका मुठाय. ए ते रस्त्यान वयता ते दीपिका पाडूक वयता म्हूण. कोणागे पाडूकू? दीपिका गे पाडूकू? आगो दीपिका गे पाडूक न्हू गो, पूण दीपिका पाडूक मुठाय. वय वय तूं चलोन वयता आसतना लोक तुका दीपिका पाडूक मुठाय. सारकें सारकें. आनी धांवन वयता आसतना कितें मुठाय तें जाण तूं? कोण मुठाय म्हाका? दीपिका पाडका गेले किरियाद मुठाय. वय रे बाय हांव चोयच्या किर्या दिसता रे. तेच दोड होडाय मुगो मुगे दुयगे शेप सारको चोन. तुगे शेप चोय गो स्लिम एंड ट्रीम. ही मोश अजून आंकवार आहा. बी बी आदोला. पापा हें बी आमडे देवतर आयको बरें दिसत तुका. बायसीन म्हाका खबर ना तूं हे दोळ जाल मु काजराचें वाडोन. तूं काजराचें गोल मु म्हाका खबर ना. तूं बी नाका. तूं फकत म्हाका बोट दाखय हुंयच्या जाग्यार तूं लायक कोत्ता तें हांव ताका धरून हाडून तुका काजार कोतलो. बरें तूं मुगेलें मी आमोर मी बायसीन मी कुरासांव. चोयल मरे पाय तो ते काजार कोत. तेज्या पयलीं तुका हांव काजार कोना जाय हांवूय जायन तो. कोण तो? नाल चोर. हुंय गेलो? आयज कोटो तुका आयज कोटोलें. हांव कोण तो? चलये बिया दोलां बिया दोल कोण खबर गाथाय? आयज कोटोलें कोणागे चेडूं बिया उरला आनी कोणें कोणागे चेडा बिया दोल तें. सोयरीक आयल्या मुगे चलयेक. आतां चल तो ताका चोयच्या एकलो न्हू दोग जाण येताय दोग जाण बाराबर. हा चॉयस दिलाय मुगे चलये चॉयस दिला. जाय ताका ताका लायक जाता ताका तें सालाक ती कोतोलें आनी नाका तो मागीर शेवटून भायर मारतोलें. करोल करोल बायजीन मी आमोर करोल. हुंय गेलें चेडून? ना जाता दोन दोन मिनटांनी ना जाता. हुंय गेलें करोल? मी आमोर यो बस हांग बस. सांग म्हाका हुंय गेलो गो तूं? हांव? वय हांव हुंय गेलो तें मागीर सांगता. पयलीं तूं म्हाका कित्याक आपयता तें सांगू. कितें? हांव तुगे पापा वो तूं मुगे मामा गो? मुको दिसता हांवें कित्याक आपयलें तें? तूं पयलीं सांग हुंय गेलो तें. अरे पापा हांव ऑफिसांत गेलोलें सायन मारूंक. म्हजे माय केदो कामाक लागोलें म्हाका सांगनासतना. हुंय सर्विसी वयता गो तूं आनी ऑफिसां आनी हुंयच्या ऑफिसां काम कोता गो? अरे पापा तेसो ऑफिसा न्हू. ऑफिसा म्हळ्यार हांव टॉयलेटींग गेलोलें. कितें इंग्लिशी तूं मुका पावली? टॉयलेटी ऑफिस म्हणून लागोलें. कोबोनी कितें म्हटलें आतां बाथरूम आनी बाथरुमाक कितें म्हटलें किचन. अरे पापा ते तुक सोस बापा ना तुगे आदले ते पावल तोकली ती पुर्तुगेज ते पावयली. हे आतां आमगेले new generation made in India. ओय ही मुगे पोन्ने पुर्तुगेज तोकली. पूण हे मुगे पोन्ने पुर्तुगेज तोकले आतां कितलो डिमांड येयल तो तूं खबर ना. म्हजी वाटे डिमांड येयल म्हूण पापा तूं हेच तुगे पोन्ने पुर्तुगेज तोकलेकू. जाणार पापाचे नेणार बायजीन तूं जाणा पुर्तुगेजांक गोंयचे धाडोवपाक आमी जगोले रगत वारयले तरी आसतना पुर्तुगेजांक वालोर हात कोवता. तूं खबर आसा पुर्तुगेज कोंसोलातीन पणजे लोक सकाळ फुडें वयताय आनी पेपरां न्यूज पेपरां घेवन न्हिदताय फकत एपॉयंटमेंट घेवपाक पुर्तुगेज पासपोर्ट करपाक. कित्याक इंडियन पासपोर्ट यात कसलो वालोर ना. हे इंडियन पासपोर्ट आनी गॅसी बुका एक वालोर जाला. हे सगळें सोड तूं वच भितर आनी बरें न्हेस आनी रेडी राव. तुका हांव काजार कोता दोग जाण चले चोवपा येताय. पापा मुर्चे तूं दोग जाण चेड्यांक म्हाका बारबो काजार कोत्तो री? आगो येंड्या दोग जाणां कडेन बाराबो काजार जाताय. ते सर तूं दोग जाण चेड्यां बाराबो कित्याक आपयलाय तोरी? आगो हांवें तुका चॉयस दिला. तुका लायक जाता त्या चोल्या कडेन तूं काजार जाव आनी नाक तो ताक काडया आनी आमगे शेजरा भिकारी नाल चोर आहा तांकां दिया. बर पापा वच भितर. हांव रोखडें रेडी जात पापा. आत कोटोलें कोणागे चोलये कोण बिया दवरतो आनी कोणागे चेडूं खूंय बिया उत तें. आत कोटोलें मालांद्र खंयचो आत्र बीत मुय तूं लापीट. सूज चेडो वाचोवपा दोग जावन न्होवरे आपयता दाखय ताका रिजेक्ट कोत्तो मुगे चेडवाकू उर्दिनारा. सूज आत्रिबीत पुर्तुगेज काव नासलो आर्मा. हा आपल्यागे एक चेडा चोवपा दोग जावन न्होवरे हाडटा ओय आनी आपल्यागे चेडवान रिजेक्ट केला मुगे चेडवा हुंय खेद नाका जाच्या पापान. सूज हुंचो नातालीन मुज मोगा मुज साक्रामेंता भायली आम दोगांय पळोवन वचोन केसोल रोक रेस पेर केलो मुज साक्रामेंता. तूं मत तेदो हांवें तुका उतर दिलोलें एकलेच आमगे दुये हांव बोर जाग्या काजाक वतो म्हूण. हांव सायडी आहा तो उर्दिनार आपल्यागे चेडवा दोग जावन चेडे सोयरीगे हाडे. हांवें तुका जुरामेन दिलो आहा देखून आमगे दुये हांव केन्ना बिया दवरपाना आनी तुजे हाडल्या हांव तुका सांगोता सोपूत दिता केन्नाय हुंचे बायलेचे वायट नदर दवरना. I love you forever my Nataline जाना. लिब्रात गो ओ लिब्रात लिब्रात गो ओ लिब्रात. एक चेडो हा केन्ना गोरदेरा मेळटा आनी दोन दोन मिनट एकूच जाग्यार रावता. सूज हुंचे लिब्रात गो. आगो मेल जाल्यार मेल म्हूण सांगो पाय हांव मेल म्हणून. लिब्रात गो किसारे तुगेले अशें किसारे पळय तुगेले किसारे. आगो मातो आयको तुका बेर तूं. अरे किसारे तुगेले प्रेशर चोळा रे ना डायबिटीज चोळा रे ना रोगो चोळा ना साकर देवल्या. आगो सितारा मागे रेड का रोगोत आनी प्रेशर म्हळ्यार एकूच डायबिटीज आनी साकर म्हळ्यार एकूच. तेच म्हाका सांग नाक रे ती सगळी एक म्हणून ती सगळी सेपरेट जगां कळटा तुका न्हू. प्रेशरा पी येता डायबिटीज डी येता रगता आर येता आनी साकरे एस येता. सगळी चार ती सेजार ती एकमुखल्या गेली. आब्बा मुगे जालो सोसो तिचोय म्हाका शिकय तीच. I हाती दोन पेदराचे काड हाती दोन शिकयलो मनीस आज म्हाका शिकयता. बोस हिंगा दे सिंगा किसार रे किसार तुगेले अशें किसार रे. तूं काय शिंपोर पाट सांगला तूं म्हाका लिब्रात गो लिब्रात गो म्हूण मानाक म्हूण. कितें अशें तुगे ताळ्या मेलोडी ना तुगे स्वीटनस ना ताळ्या वॉयसा स्वीटनस ना. तूं म्हाका लिब्रात गो लिब्रात गो उल मात आसतना गंगारामागे रेड आंबे दिसता. तुका सांगपा हांव कोणागे रेड आंबे दिसत तो पूण अगो रावता ओंठूय म्हजे आनी जिबूय म्हजी मू. तूं म्हजे तापोते भाशेन तूं म्हजी माय आनी हांव तुगे चेडे दिसत मुगो. हा पाय हांव तुजो तुका जल्म हाडलो. तूं काय सांगलो म्हाका जल्म हाड म्हणून? एक्चुअली म्हाका कोणाकू सांगो लॉस होता तूं मुज पाय म्हूण. कितें हांव तुज पाय म्हूण सांगो लॉस होता? आर्रा कायद्यान तुवें आख्खे मान वयर काण जाय. कित्याकू? कित्या हो तुज पाय फ्रीडम फायटर आनी तूं मुगे एकलें चेड मू. एक्चुअली घरांत तूं भायर सरून वयता आसतना मान सारकी वयर काण भायर सरून वयता हांव. पाटे पावल म्हणटरी ऑटोमॅटीक मान सकल देंवता. कितको न्हू? कितको न्हू? लोक म्हाका चोयन म्हणटाय न्ही रे, हे चोय फिगरेत बाग लागी आंज वयता म्हणटाय आंज. लोकां पोट बोलय तेंका सिरियस ना. चोय बाय, आज तुका हांवें चोवपा दोग जावं चेडे आपयले. चलो सान न्हेस. कितू जाणां आपयले म्हळ्यार रे पाय तुवें? कितू जाणांकू? दोग जाणां आपयले बाय. चल मातशें वचोन बरें न्हेस. दोग जाण म्हळ्यार उणी जालो नाय, आनी चौग जावं पांच जावं मेटाय जाल्यार चोवपा न्हू पाय ती. कित्या मुट्टूं बाय? हांव कित प्लेन न्हू रे, म्हाका बारबो दोग जाण चेड चोवपा आपयत तो. प्लेनाचे दोग जाण पायलट आसताय आयकोन जाणा हांव. तेश न्हू गो बाय तें. तुवें केन्ना रोपा लोजाचें चोयलां? लुगटा पेसान उडयता ते चारा चार कोन तुज दोणां कोडे ते भाशेन ते. हांवें दोग जावं चेडे आपयले, तुका जाय तो तुवें चूज करपाचो. एशें म्हूण सांग मरे म्हाका. हांव बिले दोग जाणां को कितको काजा जावपा काय म्हूण. चल बेगीन वच आनी भितर न्हेस, कित्याक ते दोगूय हुंचे वगत पावन सोतले. पाय कित न्हेसोचें, कित घाचें आंगा, कित घाचें? कितेंय घाल पूण बरें एट्रेक्टीव दिसपा जाय, जास्त कोन दोळे वचपा जाय. भांगरा लोजा चोयल ना तुवें? लांब दिया बी लांबयताय ती, जास्त कोन दोळे वयता ती, ते भाशेन दोळे वचपा जाय. ओय पाय म्हाका रे ती पातळेलो सारकी ट्रान्सपरंट नायटी हा रे मोडयली ती घाची. तुका सांगपा हांव कित ट्रान्सपेरंट आनी कित पातळेलो घालता तें. ट्रान्सपेरंट घाता आनी कित तियात्रा सिनोरी दाखयता. चल वच न्हेस. ट्रान्सपेरंट तूं घाती म्हाका बेश्टो ट्रान्सपेरंट. दाखयता, सांगो जायना कितें कित घाल तें. आत चोयतो हांव कोणागे चेडूं पयलीं काजार जाता तें. खूंच घर काय हे तेर बोंद आहा. आं इचारया. जाप कोण चोया मरे, इचारया न्हू. बेगीन न्हेस गो बाय, ते हुंचे वगत पावन सोतले चोय. चोय तुका सांगता कितें पयलीं सांगता, चेडूं वाचून मोठी दिसता आबूज जायनाका. ना रे, मुशी चोयल मोठी रायड आबूज जाता ते भाशेन. ते सुविधा सांबाळ. ओके. क्रुजदादीन उलय. ओके. आं ओके. कळ्ळें न्हू? हय. कीप सेफ डिस्टन्स. ओके. आं जाप जाप. येयले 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 हिरो येयले. यो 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 बाबा यो. ए फ्रीडम फायटर. सालाजार लेयता मुज नांव जनरल आलो जनरल. आल्बुकेर्क दे पिमेंता मुगो. सूज पोक्यार मुयतेच रावता सूज. सादो सोल्दाद आहलोलो, मुज्या हांव सकल आहलोलो. हांव उठ म्हळ्यार उठ, बोस म्हळ्यार बोस, एसको आहलो. तुम दोगांय बरे फ्रेंड कितें? एक्चुअली हांव कळ्ळें, तूं तेगे फ्रेंड तो तुगे फ्रेंड. हांव चेड आपयता हांव. चोया ते तुज कोणा तुज मत कोणा चूज कोत्ता तें. लिब्राज गो, ओ लिब्राज, लिब्राज गो. एक्चुअली एक्चुअली हांव कळ्ळें कळ्ळें, फ्रेंड म्हणटाय ते तुज भाशे आसपा जाय. फ्रेंडू? येसो म्हाका लायक जाता. हे चोय ते दोगोय, हेच मत कोण लायक जाता तो चूज कर. एशी सर, एशी सर, एशी राव. सारकी मुगली सायजीशी, मुगली सायजीशी. आवयस ग्रावंड आनी सारको सामान आमरे पांये गेलो, सारको सुडसुडीत आहा मरे ते गेलो. आवय ग्रावंडाचेर येयलो नीर पासून ना मरे. मातशें भिरांत जाता, भुरगीं जाय ती सगळी होडेश जाय म्हण. तूं मातशें सर एसर एसर चोया येताक चोया तो केसो जाता. तूं येशो रे, येशो येशो येशो. पाय हांपरी कितलो गेलो कित्याक? ना केस मातशें काँग्रेस. एक्चुअली हांव तूंच लायक जाल म्हाका. बरो जाता, बरो मुंगसा तोंडा येसलो. पाय पाय होच लायक जाल म्हाका. मुजे मना तोच गेलो, बर छायस तूं गेलो. पूण तो मुगेलो. आसूं आसूं, काजार घेता दवरया. काजार केन्नाय जावपा जाता, पूण म्हाक जाय तुम दोगांयनी बारबो बोन एकमुका वळखोन गेलोले. ना जाल्यार कितें जातलें? आज काजार आनी हाल डायवर्स म्हळ्यार मुजेय ना पिडर आनी तुजेर बेड रिमाक वतलो. सारकें पाय तुगेलें, सारकें सारकें न्हू. मुगे चेड हुशार चेड्या, मुगे चेडो लायक जाल तुका. चोय बाय, हे मुगे जावया तेका दाखोवपा वता पिका करूं अज पोके आर्मा आहा तो. आनी तूं यो रे, तेगे एक चेडूं मोशे आहा, होपल जाल्यार होपलो आंगोण कर. येना बाय तूं? तूं येना? येना तेज बोगलेकू, तेगे चेडा बोगलेकू, ते मोशे तोंडा म्हाका चोवपाकू नाका. दोना पेद्री सांगो तुका हांव, चोलये सोयरीक आयल्या, दोग जाण चोले चोवपा येताय. तूं आहलो जाल्यार एक दोंबर जावपाचें, पूण कितें कोरया, तूं सुसेगाद वयर वचोन आहा. सुसेगाद आहा आनी म्हाका संवसारान दवरला चलये गे चोवपाक. लोक म्हणटाय न्हू हांवें चलये बी आदोल म्हूण, पूण तुमी नाका. आयज येताय दोग जाण चले ताक चोयच्या. वय पूण हुंय पावले आयले दिसत म्हाका. वय वय आयले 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 दिसत म्हाका आयले. कोण तूं चोरा मुगे दारा कोळे कित्या घेन आयला? ओब्रिगाद ओब्रिगाद. येंत्रात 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 सेंत्राली सेंत्राली सेंत्राली. आयक मुगे चेडवा सोयरीक जाल्या आनी वचोय हो मुगेलो जावं. कितें सोयरीक मुगे चोली आयलोली? तो तुगे जावूय जालो मलान. आनी हो कोण? वचोय हो चोंदरी मुला मुगे चेडवान रिजेक्ट केला. तुगे चेडवा लायक जात जाल्यार कितें? ओ करो बायजी करो. आगो बायर यो गो तें आंगे शो आंगे शो. बाबा येयले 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 मुयचा आतां येवन येवन चोरान एकल्या आपणाक केलो. आतां चोंदरी मुल हुंय तुका लायक जात जाल्यार चोय हो चोंदरी. चोय बाबा कितें गो ते चोयताच पयलेच नदरे मना गेल तो मुज्या. कितें जावं सायबा हो तुका पयले नदरे मना गेलो? वय पापा एक सांगू हुंच वाटेन मना गेल तुज्या हुंच वाटेन. चोय पापा तेज तकलेक तेल घालपा तेला गरज आसपा ना, केंस सुकोवपा दांतणी गरज ना, तेक चड साबा ओंपपा ना, उदक नावल मुटरी ते केंस पुसपा तुवाल नाका. आनी इतलें न्हू पापा तेज तकलेक केन्नाच एक पासून ऊ पडपा ना. हांव सदां सजमतालो मुगेलें बायजीन एक एंडेर चोली म्हणून. तूं एकदम इंटेलिजंट चोली इंटेलिजंट चोली. अरे तूं सदां म्हणटा न्ही हांव बोंड म्हणू म्हाक बोंड म्हणटा न्ही रे तूं. लास्टा चोय हो चोय सोणा आनी कात नासलो बोंडो तुका फाव जालो. कितें हांव बोंडो नाल चोरा? हांव बोंडो आनी हांव बोंडो आनी हो तुका मेळटो जावंय हो कोण कोण? आनी हो तुगे जावंय हो तुगे जावंय. सासबाय तुगे सूट जाल्या सारकी वालोराच्या सारकी नाला शेडी सुटा. जावया तुवें केन्ना चोयलां? कितें एक सूण दुसऱ्या सुण्या चोयल म्हणून बेस्तें भोगो लागत तें? वय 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 माशे राव तेज भाशें आतां चोय हांव म्हाका चोयल म्हणटच थोडी सुणी भोंकूं लागतली. सिती तर हांव बेस्तोच. फिगरेट बाकरा के ना बाबा बरें गेल्लो फिगरेट बाकरा के माडा नाला हाय तुबा गेल्लो. माय बरी आहा मरे सांग खबर घेता सांग येतो मु सांग मायक पाय ना तेतो खबरेक. पूण सासपाय तुका ते चाळयताले मरे. मागीर तूं ओगो कितें रावलो तांगा? चाळवल्या चड चाळयताय न्हू. ओ म्हणून कितें पयशे पडाय पिंडार दिल तेगडा माय खबर घेवन. पूण पयलो हरे नाल सोरपी तूं तूं मुगे जावूय जावपा मु स्वता तें सांगत तुका. हांवें पळय मुज भुरगेपण आजनेर आनी राटावळ पळय केली हांवें न्हू चडल्यो माडा रडयले हांवें मरे. हांवें कित म्हूट रे? कित म्हूट रे? आनीक हांवें पोड आडसर हायल्याय आनी आडसरां उदक पिला न्हू तितू तूं मुतील नासतलो. आनीक कोणू माडा चोयल्या भिताय पूण माड म्हाका चोयल्या भिताले हांव माडा म्हणून उब रावल्या रे. हीत म्हूट रे सासपाय? मायक जावया हांव केन्ना हट मार येयला हट मुठी म्हाका मारू घोडा. सासपाय तूं सारको मुजी भाशेन मुजी भाशेन हांव केन्नाय कुमसार मुडो जालो ना म्हूण जाल मरे तूं आयज पासून. तूं कुमसार जाल केन्नाय ना मुगे जिवितान. कित्याक? हांवें केन्नाय पातोक केलो ना न्हू, हांवें केन्नाय फोटी मारना तुजे भाशेन न्हू. पूण हांव जाल्यार कुमसार जाला फकत तें नाला बानगोडी पण ना जाय म्हाका तें कुमसार म्हणून नाका आहलें. एक सांग सासपाय तूं हरे फ्रीडम फायटर. आनीक फ्रीडम फायटर काय म्हाका खंयचा आतां? आमगे सर्गेस्त प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी तेगे राखणदारान चड गुडी मारली तेजे आनी ती बाय मेलो म्हूण जाण तूं. हय आनी हे तुगे सासपायचे पुर्तुगेज जाग्या सोल्दादांनी सोड सोड 32 32 गुडी मारले अजून मेला म्हूण जाण तूं न्हू. अरे कित ना म्हण रे तूं तूं आयकोच बार आयकोता कित रे सिंदा ना तूं तुजे मुखार उलयता आनी तूं कितका म्हणल्यार दिसतीपणा म्हणटा दिश्टी पडा पडा पूण हेच केसे सासपाय 16 16 32 तुजे गुडी मान अजून पासून जितोर पाकू तुका सांगता हांव तुमगे जावं जावपा लासलो ऑयल मेट मू जाणटू न्हू वय वय मोटरसायकलाची मोटरां आमची सोटाय वय ती 5 लिटर सारकी हांगा काटा ती सारकी हय ग्रीस मिक्स करून दाता माता मालली गुडी टाटाच स्लीप जाणयताली मालली टाच हांगाचे दोरो ना गुडी स्लीप जाणयताली येस कोण साला जाल आनी एक पाट कित जाल तें जाणटू जावं कोणें सांगलो ना आयक हांव सांगता तुगे कान सारके गोत कर बरें ते टायमा तेदो मरे उदका नड आसना आनी गिमा बांय सुकताली आनी उदो हाडून 200 ते 300 किलोमिटर पांयान चलोन वचचें पडटालें. कितले कितले? 200 ते 300. 200 ते 300 किलोमिटर चलोन वचूं पडटालें पांयान? चलोन वचचें पडटालें. तेदोना किलोमिटर मुट्टे धाकले आसताले न्ही रे? 1 इंची 1 किलोमिटर न्हू? तेदो मेजून टेप आसना न्ही, गांग मान मेजताले. आं मागीर वय मुखार सांग. हांव मरे एक दीस बाराबरी 8 बिंदूल आनी 1 बालदी हांडा मान घेवन येतालो. कितें हाली बोलवल्यो? कित सांगता उदकान बोलवल्यो हाली कित करूं मागीर मुखार सांग. एक दीस उदकान बोलो बालदी हांव माथ्या मान घेवन येतालो. हो अकस्मात वयल्यान एक हेलिकॉप्टर भोंवता आगी ते मिस्माक चोयलो आगी आवय ते मरे बम मार मुजे सड आनी मागीर बम देंवता आवय बम येत सारको मुज्या आंगाचे येता आवय आंगाचे येता मुज सारको मागीर बॉम्बाचून उदो बिदो सोडून दालो एक फ्रीडम फायटर म्हणटाय बॉम्बा बिवन धांवता का मागीर तुवें तूं कितें केलें? मुज्या आदी कितें आसलो तकलेचेर उदका बोलो बादली ताट कोम बोलो बालद्यान जिरकोन गेले बूम मागीर कितें जालो बोमू? बूम गेली जोन सांगत म्हूण रागार जानाका सासपाय रागार आनी जावपा ते जावयांचेर काय द्यान मरे तुवें वरा वरा कुमसार जावपाकूच जाय. कित्या मुटून जावया तूं एक एक मिनटी फोट मात मरे आनी तुका लागपा गोंया फडी वाचपा कितें? हय आगो हांव आसता तूं केंस गोयता तूं केंस गोयता यो यो बस हांव केंस गोयता मुगो हांव केंस गोयता तूं केंस गोयता हांव आसता तूं केंस गोवपा दिता आनी तूं कितें करपा दिवपा आसतना वय कोण बोरोडो कित रे वय आवय आवय बरें चल्लें जिवा पासून आवय सा तुझ्या सेक्सी बँडाक पळोवन काळीज भेटयला तुका तुझ्या सेक्सी बँडाक पळोवन काळीज भेटयला तुका तुजे कुडीक पळयल्यार भूक लागना जेवण पासून नाका तुझ्या मोगाचो जादू दिसो कोताय म्हाका. अरे डार्लिंग तूं लोलो म्हणून सोजमताली तुका तूं बरो चुको म्हणून आतां गमन आयलें म्हाका. पयले पयले बाये नोकरे तूं करी आतां म्हज्या मोगाची करताय चोरी तुका पळयतच हांव आबालार जाता तूं म्हज्या काळजाची गो सुंदरी. तुमी चेडे पयली दोळे मोडटात रोकडे आमच्या फाटल्यान येतात जावन बोकडे आमी कितें म्हणत जाल्यार रागान मागीर पळयतात तुमी वांकडे तिकडे. तुझ्या सेक्सी बँडाक पळोवन काळीज भेटयला तुका अरे डार्लिंग तूं लोलो म्हणून सोजमताली तुका पूण तूं बरो चुको म्हणून आतां गमन आयलें म्हाका. आगो डार्लिंग हो मोग आमचो खंय पावला पळय आनी आमकां पळोवन कितें कास्तानाचो तूं? हांव हुंय नासतना हांव तुजी उकाडा न्हू गो. तूं कळपाना तें, तूं कळपाना. ये सारकी खबर ती. आं केसली देवान मनशा नशबा सोटवे राती बरयलो आहा ती. वय हांव मरे देवाक सदां मागताले कितें म्हणून? म्हज केस गोंय तेसलो म्हाका न्हवरो मेळ्ळ्या पूण म्हूण, आनी देवान म्हाका तेसलो न्हवरो दिलो. चेडवांगे केस गो म्हळ्यार मुगे हॅपी मुगो. हांवें पड चेडवां पड केस गोयल्या न्हू. कितें चेडवांगे केस गुलय केदोणा कोणाचे? वय बेगीन सांग कित कोन्नू. ना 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 म्हाका कळोंक जाय. ना लेडीज ब्युटी पार्लर आहलो मुको. हांव ब्युटिशियन, लेडीज ब्युटिशियन. हांव रेस्पेरा वकला न्हू, हांव एकलो न्हेसुपा वयतालो. आं ब्युटिशियन. म्हाका तूं बरो चालो दिसलो. मुगे लायफान तूं शिवर हांवें कोणा टाच केल ना. ओके तुका. बाये तुमगे दोगांगे मोग चोन म्हाक मुगे बायले नातालां उगडास येयलो. ओ मुज बायले नाताली एक भाशेन दोगांय आमी एकमुका वेंगेन हेटाली. हांव घरांत तूं भायर भितर सोदते तोडा एकमुका बेस दिताली. हय मुज बायले नाताली मुगे चेडवागे मोग चोन म्हाका कुयेल मुगो. हांवें कित कोचें? बाटकार फिगेर गेल्या बाटां वोसन ते गेल्या माडा वेंग मार. फिगरेत बाकरागे माडा कित्याकू चोरा मालंद आद्रिबीद मक्का हुंयचो इंग यो रे दाखय तुका हांव. कितें म्हाका थिंग यो म्हूण सांगोता? चॅलेंज मार तूं म्हाका. येता हांव, येता. यो यो रे पाड पोळ्या कितको जेलसी जाल चोय मुगे जावयागे आनी चेडवागे रोमेन्स चोन गोर्दिनारा कूड जाला. म्हाका पळयता चोरा उगडास ना बायल कितको मेलो ती आनी हुंयच्या जाग्यार मेलो ती चोरा. हेंगे रोमेन्स चोन तुका जेलसी जाल्या. म्हाका उगडास ना रे चोरा. सिगरेट बाटकारा गेल्या बाटां वचोन राती नाल सोतालो, बाराबो बायले वतालो. आनी तूं वयर रावोन सगळा नाल उडयतालो आनी बायल माडा मुडा रावोन नाल पुंजायताली आनी साकां घाताली. चुकोन एक दीस आख्ख्या माडाची माजोरी सगळा पडोवन बायले तकलेचे पडोवन बायल थिंगा गुड नायट जाली. उगडास ना रे चोरा. आनी तूंय तुगे बायले कितको मालोली? आत्रिबीद मालान हांवें मुगे बायले मारूं ना, मुगे बायल मेलोली. मरो ना ती, तुवें मालो तिका. कितें? माउंडे ग्रेस काय हाच्याक उंड्या एक गाण मालो तुवें आनी मोतासो मुज हाक्या मेलोली. होपडेन सदां माके गुमेत आलो तुगे बायल्यांक मारूं जिते आसतोणा, पूण मेळो ना. मोतासो मोत्री मेळ्ळी पूण कोता नाय मुगे उमेद बागोय. कितें? ओय वीक हांवें घालूं ना. हांवें ब्रेडां वीक घालून ती म्हूण दवरूं ना. कोणा दवरलें? हांवें माजरां म्हूण दवरलें. खंयच्या आसा म्हूण येयल्या मुगेले पेत्रीन तो हुंड हायलो आनी तें मेलें. आतां मुज गुन्यांव, मुज गुन्यांव चोरा. तूं मुगे पाय पतपतो चोर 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 म्हणाका पयलें सांग तुका हांव. आगो तूं मुगे पाय, मुगे पाय, मुगे पाय मळबो हाड मात्तें. तूं जाणा हो तुगे ओरिजिनल पाय, तुगे सारको पाय. आगो हो काजार जात्री तांगे भुरगीं जायनाय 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 म्हूण रोटालीं वर्सां वर्सां. ताका लागून तांणी गांठयांक हे भुरगे चोरून हाडवलें तें तूं. नाजाल्यार चोय गो तुजे भितर आनी ताजे भितर कितू डिफरन्स आहा, कितू डिफरन्स आहा तें. आं हो लांबेलो सायकले पंप आनी तूं येदो वाल सायकले. कितें? हांव सायकली धाकटो असो वाल आनी तुगे चेड बरें आहा मुस्तान रे. तुगे चेड शेप्यो आहा रे, शेप्यो आहा रे. देख चोयतोणा आहा रे, चोयतोणा आहा रे. कितें जाल गो? कोणाक शेपेडे जाल्या? कोणाक शेपेडे जाल गो? हुच्या आटी हांव रूंद आनी हुच्या आटी हांव अशीर आहा गो. आं उलय गो आतां, उलय गो. आं जाण जाव सायकले वाल आं मुगे शेप आनी मुगे चेसी आहलो तेशीचे आहा. आं पूण शेप पिडा जाल तुगेली. तुगे चेसी बँड येयल म्हूण हो चिस्तो रे तोंडाचो मेकानीक पयलो घरां घालून दवर तुवें. हांव चिस्तो रे तोंडाचो? घालून चुकोल तूं, चुकोल तूं. कोणाक कितें म्हणटाय? आगो तेका तूं चिस्तो रे तोंडा म्हणटा? तो चिस्तो रे तोंडा दिसता? कोणाक कितें म्हणटाय? वा सारको बरो मनीस, सारको बरो मनीस. तुवें केन्ना मांग्या चोयलां? तुजें तोंड सारकें मांग्या भाशेन जाता. कितें मुगे जावन चोच्या मांग्या तोंडाक सोता आनी चोच्या बोट सोता तुमगे जावूय. आदीं गोड्या सोडा येताले ते होडपा बूच येतालो तेसो बूच दिसत मरे. अरे बीसी पुर्तुगेज चोरा KCR king of coconut robbers. अरे हांव सोडा बाटले बूच दिसो ना जाल्यार बाटले आसो तो गोड दिसो. अरे तूं वय जावय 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 मुगे नाचो तो हे तुगेले जावय गेलो घूट मुको भोलो आहा तुगे घूट तरी हांवें उगोत केलो न्हू तूं पोतून धुनकुऱ्यान चलतलो धुनकुऱ्यांनी. अरे दर तेसा गुटा हांव केर कोना आनी रानी हाडला गोबर आसताच मुगे जावय भांगराचो. I am proud of my जावय. तो गोल्डन बॉय भांगराचो. अज भांगराचो अज भांगराचो. अरे भांगराचो भांगराचो मुगे घरा राव नाका. अज भांगराचो केसो तो न्हू आनी तेगे गुट उगोत करीत न्हू तेदो तूं कोटोलें तेगे गुटा मोडकी मुको बोलो आहा. एक दीस रुपया मार होटलो तेदो तूं कोटोलें कोण भांगराचो आनी कोण लोकडाचो. चोया जावया तेको तुगे केसो गुटा तो कोण तुगेलो. आयज दीस कितें? बुधवार. बुधवारा चलत तो. तुमची दोळे होळाय म्हाका भांगरा जावय मॅडम. वय वय जावय भांगराचो आनी चड कसोले अल्युमिनियाचे ताका लागून मिस्ता आसतना जावया घरा बितो घालून दवरला. सांबाळ सांबाळ भांगर अल्युमिनिया तेंको ताणें अल्युमिनियाचो एफेत असो. वय हांव अल्युमिनियाचे आनी तुगे चड केसले पिंतळीचे. आगो लेपे तोंडाच्या गुरगुल्याता कास्ताच्या तूं गुणगुणोन गुणगुणोन मुजे कित्याक गो? तुजी बायगे कित्याक पोटलो हायला गो? तुजी भाशी आंकवार आसा न्हवऱ्या घरांक दवरला गो. आगो तुम तेंको कित्याक उलयताय? तेंकां आनी आमकां सर जाता. आमी ए डिविजना पडाय आनी ती झेड डिविजना पडाय. तेंकां आनी आमकां सर आहा. आमगे कोर देखून तेंक मॅच जाता. सारकें. आमी ए क्लास आनी ती झेड क्लास. सारकें. तूं मुजे बेचार रहा मरे बेचार रहा मरे. हांव तुजे बेजार आहा? कित्याक तें मुज्या जाण जावपा आतां? कित्याक हांव तुका केअर करना म्हूण तुवें म्हाका जायती ट्राय केली but I never met you and you never succeed in meeting me. Raja Raja हांवें तुका सांगना तो म्हाका जायती ट्राय करता म्हूण. वय राणी सांगलोली. राजा उच्याच्या राजा दिसत गो तुका तो. म्हाका जाल्यार तो इंग्रावन कोण दिसत तो जाण तूं? कोण दिसता? आदी बाकरांगे दुर्गाचे वाग पितायलो आसतालो रे तूं म्हाका वाग दिसता आनी तूं कितें सजमत गो हांव तुका ट्राय करता म्हणून. सोड ती खबर. हांव तुका ट्राय करून तुका काजार जालो परस हांव जिवीत आंकवार रावपा तयार आहा. ही मुगे निर्मोळ कूड कसले हत नासतना उजार कोण नासतना हांव देवा रिटर्न करपा तयार आहा. तुका काजार जालो परत उगडास तूं. आनी तूं कोण सोबा दिसत तो जाण तूं? तूं तुवें म्हाका सांगपाक गरज ना. मुगे चलो कोण दिसत तो मुगे चलो कोण दिसत तो हांव जाणा. कळ्ळें? मुगे चलो सारको प्रिन्स चार्ल्स दिसता. प्रिन्स चार्ल्स. वच प्रिन्स चार्ल्स दिसता तुगे चेड प्रिन्स चार्ल्स आगे सुटा बुटा तुको न्ही जाण जाव उकोळो काती आंबाळ हुचो दोये कातीचो. आरे तुगे मामा येंग मालोली चार तुगे पापा कोडे ते मुगे बायले येंग मालो काम. अरे हांव सदां पवित्र पुस्तक वाचिता. तुवें केन्ना पवित्र पुस्तक वाचिलां? तूं एक पाट वाचिला आसतलें. हांव दिसा 4 पाट वाचिता. कितें 4 पाटी वाचिता जाल्यार ती तुका ओळ मेवना रे. उंची पेल्याचे वस्तुरीची आशा करूं नये. थिंगा अजून पावलो ना हांव. वय रे बाबा तेणें मुगे मामा वेंग मालोली. अरे वय रे म्हज पुता मामा वेंग मालो ती सारकी खबर पूण तेणें जिते आसतना वेंग मारूं ना मामा. अरे तुगे मामा जिते आसतना म्हाका सारकी वेंग मारूं दिनासलोली आनी ह्या सुण्या कास्ताच्या माकडा कास्ताच्या म्हाका वाशला कास्ताचो तुका दिसता मामा ताका वेंग मारून दिता. मोत्री मोत्री आनी तिका वेंग मारली. मोत्रीची मोत्री कोणे कोणाक वेंग मारलो आनी तूं सजमत कित रे? तुवें पूण मुगे मामा मोत्री वेंग मारो जाय पूण तुगे बायलेन जिते आसतना म्हाका किसान नावयलो. कितें मुगे बायलेन लिप्स टू लिप्स किस दिता दिसा 3 तरी आसताले मुगे बायल दिता मेल तें बोर गेलें रांडूल. एक दीस डेटी बी या मुगो एशी मिरामार वागातोर कालांगूट ते आठी न्ही. पापा बॉब मारतलो. Okay no problem no problem. पयलें तेश कोन भोंवल्या भोंय न्हय बाकी सगळो गोस्तान उमेदी पेडे आतां. हय निवडे कित म्हणटी? निवडो मिवणो हय म्हाका मरे शीत थोडें मीठ खाताय न्हू तें मनीस लायक जायना. कित्याक म्हणटा तूं? मिवण जाल तुगे हांव ना हाल बोर जातलो न्हू. मागीर मिवण जात रे मिवण्या मुण्या जाल्लो आतां म्हणूनाका. अरे आजकाल संवसारांत कोणाची विश्वास उरपा आतां? रेस्पेरा दिसा देखून ओकले नवऱ्या नवऱ्या नोकले घात केलो आहाय. जाणा हांव. जाण जाल्यार ही पोतून चुको नाका. मिवणो जाल मुटरी मिवण्या मुळ्या जालें. सद्या तुवें म्हाका वालेरियन म्हणपा जाता. ओके एक सांगू वालेरियन, ह्यो सगल्यो फायल घेवन तूं खंय गेलोलो? अरे हांव जितो आसतो म्हाका होणांग आयलो मरे. हे ते इलिगल मायनिंग कोताय तेम न्हू रे. अरे 35,000 करोड हांवें सुसेगाद 5 वर्स कोन ते आहाय आनी बँक मरे आम हेच लोनाचे 2 ट्रक काडलो मू आम पत पोते बँका आपयन वताय. हांव मरे दीस रात बँका आसता. ह्यो फायल चोयल्याय ती 10 फायल आहाय ह्यो. 10 फायलो? केसो त्यो फायलो? अरे फाटल्या दिसांनी मायनिंगा बरो नेट येयलो म्हूण. वय येयलोलो. हांवें मरे जापा जाप कोण बँकाको रीण काड 10 ट्रक घेयलोले. मागीर आतां मायनिंग बंद न्हू रे. गेले न्हू. गॅरेजीन ट्रक बील काडाय आनी बँका इंट्रस्ट बील काडाय. आतां कितें करपाचें? कसली आयडिया जाल्यार दी रे कुन्याद. कितें म्हणटा म्हाका? कुन्याद म्हणला. शीत मीठ खाता तें मनीस म्हाका लायक जायना. हांव शिकयल्यार रोकडो शिकत म्हण. आनी काय जाण मरे गव्हर्मेंटान एक काम करूंक जाय. केसोलें? हे 35,000 करोड पण कोण हायले न्हू तें तितल्याकूय 2 हाडपा जाय आनी तुमगेल्या ट्रकाचो लोन फारीक करूंक लावपाचो. हय मायनिंग कोण त्या सुसेगाद आहाय आनी त्रास भायर तुमकां काडाय बँका वच वचोन येवपाक. सारकें. पूण एक सांग म्हाका, ते इलिगल मायनिंग कोताले म्हूण तुका खबर आसो ना? एक्चुअली जाण आसलो रे हांव भितरल्यान. मागीर सापड आसलें न्हू. काँग्रेस पळ्ळें आनी सगळे त्रासां पडले. काँग्रेस आसतना चोरू सारकें इजी आसलें हांव. सारकें हांव तेवूय चोताले आनी चोत्याक ते सपोर्टूय कोताले. आतां ते सुसेगाद घरा कडेन एसी गान एसी रुमान न्हिदोन आहाय आनी तुंबाड्याचो हातीन 10-12 फायल घेवन बँका पासय मारीत आहाय. 35,000 करोड फकत 10-12 जाणांनी खावप मरे. हे मनीस रे वचोच कोण आहा रे हांकां? गाडी आहा रे हांकां? अरे गरीब लोकांचे चिंतिला सारकें तुगेलें हांव. येचो येते गोंयचे पोरजेन ओत्ताक पावसांत लायनी उब रावन आपल्याक वोट घान जिखोवन हाडले ते आमदार हे. आनी हे तरी आमदार येते पडे लिसांव बसत म्हूण लोकां बले वोट मागो येयले न्हू. हांव नको ते कितको मारपाचे तूं सांगू पब्लिकान तेंकां कितको मारपाचे? आमगे गोंयचे पब्लिकाको मरे कांयच करूं जावपाना. फकत आमी गोंयकार म्हूण तोंडानूच उलोवपा. सारकें. आनी आमगे इंडिया पळय म्हणटाय न्हू ती केन्ना सुदरोवपाना. अरे इंडियाचें करप्शन काबार करूंक जाय म्हूण तो अण्णा हजारे बाळो रात दीस उपास कोता. आनी आमगेले पुलीस आहाय ते तेकाच तोंड भितर उडयताय. आतां कितें म्हणटा तूं? आनी आनी कितें मेरा भारत महान. राजा म्हाका एक सांगू, आज पिक्चर केस लागल तुका? म्हाका जाल्यार वळेस लागलो ना पिक्चर. कितें सांगत रे, ते पिक्चर सारके हिट मरे. बोंबय सारके धांवन आत गोंय येयल मरे. बोंबय सान धांवन पिक्चर येयल तें तें ऐ तशें ना दिसता रे तोंडाचें. दुस्मान चोय कितलें हांसताय तें आयकोन आमगे खबरो. तेम कितें चोयलां? तेम गांधी मार्केट बस सारकें चोयलां रे. तेमगे आमकां कळना ती पीस जालें पीस जालें. पूण तुका हांव सांगता म्हाका तें पिक्चर अरे बरें लागलो ना, अरे बरें लागलो ना. कितें सांगत रे तूं बरें लागलो ना बरें लागलो ना म्हणून? आख्खो हॉल बोल लोक आसलो तो सारको पिक्चर चोय एन्जॉय जाता मरे. आनी तुका एकल्याकू पिक्चर बरें लागलो ना? म्हाका एक सांगू, तुका हिंदी कोण? हिंदी कोण? म्हाका त्या पिक्चरान तूं एकूच सीन बोल लागल्या. हाल्यां हांव पोतून वयता चोवपा ती. खंयची रे? हिरो आनी हिरोईन एकामेकाक किसिंग कोताली ती कितें रे? तेंच्या बर आम चड किसिंग कोनाय गो. मागीर खंय सीन बोल लागलो रे तुका? आगो ती ग. खंयची ती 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 रे? आगो तो इंटरवार जाल मुटरी लुलू स्लो कोणा कोणा आसतना लुलू दोनूय पळड्याक जाय न्हय ती सीन गो. सांगपा तुका सांगपाचें पुयेश दुस्मान आहाय ते चोय कान आपल्याक कितको फुलोयन आमगे खबरो आयकताय म्हूण हांव तुका कोग रावता. माकडा सूट बूट घाल रस्त्यान चलोन वच म्हळ्यार माकोड चलोन वयतलो. माकोड तो झाडा वयल्या उडी मारीत वयतलो. कोणा बऱ्या चाप मेळो हुंय ते ते तांती बो आयलो हुंय ते सगळें ते तेगे जालें. अरे ते पिक्चर म्हणून कितें कळटाय? तेक म्हणटाय ते कार्नुवाला जमनीवर हेर दाखोवपा जाय. तुका ते माकोड म्हणा माकोड. आगो ती बेजार जालें आमी पिक्चराक गेलो दोगांय. सारकें. आगो हेच तुगे हॉडियान तूं केन्ना पिक्चर आवयल गो? ना. तूं केन्ना डान्स आवयल गो? आगो ना. आगो तूं केन्ना मोगान तेणे वेळे कालांगूट मिरामार बाणाले वयला गो? गो बाय. आगो तेणे तुका आज पासून कितें दाखयलां गो? केन्ना दाखयलें ना. आगो केन्ना दाखयता हुंय गो तो तुका? काजार जात्रीच. ओय सगळे पयले चल जाल्या काजार जात्री मागीर कितें चोवपाचें? सारकें. तोळ पयले चोयताय आणि मागीर काजार जाल मुटरीच हानिमुना उमेद आनी गोस्ते को पिड्या करून उडयताय. सारकें सारकें मागीर ताका हानिमून म्हणाय ताका फकत मुनू म्हणटाय विदावट हानी. अरे हानिमून म्हळ्यार मुज्या ओन चड तुका खबर आहा रे? मुज्या ओन चड एक्सपिरियन्स आहा तुका हानिमुनाचे. राजा तूं मातशें ओगो राव, ती बेजार जाताय मरे, बेजार जाताय. तेंच्यान चोवपा जायना हांव मोगान हुंय भोंवलोली आनी तेंचे दोळ हटाय मरे राजा. तूं मुगे हानी मरे राजा. आनी तूं मुगे मून मुगो. हानी पयले हान काबा कोना काय मून मागीर सुकेलो हाच्या पडत. उज्या बाजूर उज्या बाजूर. हांव तुगे आयस्क्रीम आनी तूं मुगे चक्को मार मरे. आनी तूं मुगे व्हनिला मुगो. पासा आयस्क्रीम चडूय हाय ना काय तोंड जातोली. हुची वस हुच्या सीजन हाय नाय उमगे सीजन वासोता. सारकें. चल राजा तुका च्याव घाता. Let's go darling. बायजीन खंय गेली मुगे चोली? बायजीन पापा वेंकी वेंकी अंगिशो आयल पापा आयले. वेंकी वेंकी सेंट्रली म्हणजे म्हणजे बोस बोस central central. Thank you thank you thank you. चोय बाबा हांव तुमकां दोगांय कडेन कितें उलोवपा सोदिता. उलय. वय वय चोय बाय हांव कार रावन अशकोन भोंवप चड तें बरें न्ही. रेस्पेत आसना, लोक मागीर खबर कोताय नाक जालोल्यो. देखून हांवें चिंतिलां तुमगे दोगांय गेले काजार जाता तितले बेगीन करपाक. तूं कितें मुठा? तूं कोत्तें जालें, तूं जावं म्हणटा तो जावपा हांव तयार आहा. वा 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 बरें, एकदम बरें. हे तुगे माय पाय आहा म्हूण ही खबर तुवें म्हाका सांगिल्ली, पूण तुगे माय तरी बरी पासार जायना. हाटी लागलो आहा, हाटीर पडलो आहा. तेच्यान कांय येवच्या जाचना. देखून हांव चिंतालो हांव येता तुगे घरा कडेन तुगे पायको उलोवच्या. नाका गरज ना, तूं सांगल्या पुरो. मुगे पाय थिंग येवपा तयार आहा. मुय तूं बे मुय तूं बे एकदम बरें जालें तें जाल्यार. येत्या म्हयन्या 25 तारखेर हांव तुमगे दोगांय गेले काजार करूं सोदिता. कितें म्हूण तूं? हांव आनी कांय म्हणा, तूं जाव म्हळ्यार जाता, तूं राव म्हळ्यार रावता. मुय तूं बे मुय तूं बे. कळ्ळें, मुय तूं बे म्हळ्यार कळ्ळें. आतां ही खुशालकाय होबो तो मुगे दुस्मान सिगरेट गेले बाटा तुले नाल चोता ताका वचोन सांगोता. सारकें गालया उजो. यो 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 आजी धर गो आजी धर. ए सिगरेट बाटकारा गेले बाटा तुले नाल चोतालो चोर हुंय रे. पोट बोलारी वर्दी लारा. अंगिशो तूं कितें सांगोता? चलये गेले काजराचें जालें. 25 तारखेर येत्या म्हयन्याचें काजार थारायलां. बिकऱ्यांचें जेवणूय आहा. बिकऱ्यांगे जेवण यो बिकारी म्हूण जेवपाक. तुगे चेडवागे बिकऱ्यां जेवण काजराचें म्हाका पळय तूं. हांव कितें भिकारी? जावया हिंग यो एक दाखयता. जावया हांव भिकारी बिकऱ्यां जेवण आपयता तो तुका दाखयता हांव. अरे तुज पोट बोला रे, अशें तुज पोट बोला. आं तुगे चेडवागे 25 तारखे काजार मरे, 24 तारखे मुगे चेडवागे कोण दाखयता. बाये सांज बॉडी लँग्वेज वस आनी सगळ्यावर मारोक रेस्पेरा इस्तिदा तो शिव. आनी जावया तूं तो डिझायनर टेलर जाण मरे, थिंग वस आनी मारोक छुटा ते कोणे शिवला तेसो शिव. आनी तूंच पोत उल्हास शेटीक वस आनी तेका सांग आहा तितलें भांगार घेवन पाट्यांक आनी आमगे थिंग घेवन यो. पाट्यांकू? तूं बिकऱ्या जेवण घात मरे, हांव ग्रेस्तांक दाखयत तुका. चोय मुगे कापसतात. आनी जावया तूं भिनाका. फास्ट तितली फास्ट काजर मोटाय आनी सुसेगाद तूं गो तेगे चेडवान पयल मुगे चेडवाय काजार पयल जावपाकू जाय. अरे आर वयत म्हणून गाय दोड गेलोलो आनी पांया पोंदा चिडोन मेलोलो. ते भाशेन तूं मुगे पांया पोंदा चिडोन मोरशी. कोण मोत्तो तो आनी कोण उत्तो ते ओगो ते तरी कटो तुका. तूं चोयतलो जा कोणांगे काजार ओरा दोयत तें. आख्खो गोंयच मंत्री मंडळ आसतो मुगे चेडवाय काजरा. आनी जावया तूं आयज सावन तयारी लाग सगळी. हे होकोत काजारू न्ही पूण हें कॉम्पिटिशन म्हूण तूं समज. कॉम्पिटिशन हांव म्हणटा ते वाग माल जाल्यार मोती कित्याक मारून यो तेंकाच जाल्यार जावया न्हू. आमच्यान सुसेगाद जावपा जात न्हू. सुसेगाद सुसेगाद जातो काजार ना. ये मेरा इज्जत का सवाल है. तुमगे काजार तेंगे काजरावन पयल जातो म्हळ्यार जातोले. Referee's decision is final decision. आनी जाण जाव गोर जावं मरे तूं मुगेलो ही सगली मुगे गिरेस्तकाय तुगेली. तूं तुगे चेडवाक काजार 24 तारखेर कोर ना जाल्यार गुड फ्रायडे कोर. मुगे चोलये गे काजार 25 तारखे हांवें थारायलां आनी हांव तेच दिसा तागे काजार कोतलो सोजमलो कित मोटर जावया सारकें. आनी तुका दिसता वच तुगे चेडवाको काजार जातो एस म्हणून? कित्या जावपाना कित जाल तर मुगे चेडवाकू इचार त्या कडे जात काम इचार. वय रे तूं जावपाना मुगे चेडवा काजार? ना ना इतू इतू बेगीन कित्याक इतू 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 बेगीन सुसेगाद सुसेगाद पयलीं तेंक जावन या मागीर आम जाताय. सुसेगाद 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 म्हूण तो हिंगा पील काडलो पूण काजार केसो जावपाना आनी कायद्यान तेज्यान काजार जावपा जायना. वागो वागो पयलीं सांगो तुका. हे तुमगे म्हाका कितें कांय सोमना. कोण ओग मुटाय केसो बांदगोड कोताय आ मोदे तो ओग मुटा. अरे कित जाला गीत गुटली पळो सांग हिंगा सुटाव. आयज दीस कितें? बुधवार. बुधवारा चालत तो. कळ्ळें कळ्ळें. अरे तुगेलो जावूय आवटो बरें नेरवा दोतरा दाखय तेका. बुधवारा चाळत तो. हांव आवटो आनी हो चड बरो कितें हांवें सांगोचो ओ तूंच सांगोचो तुगे गुटू केसो गुटू केस गुटू. अरे वच तूं तुगे जावय जावय म्हूण नाचोता न्हू तो कोण तो सांटू तो मुगे नवरो नवरो वच नवर न्हू वच पोने भोंवरो मुर्चे मुर्चे वच तुगे नवरो आत जायत पूण तो पयलो कोण तो जाणटू मुगेलो कोण तो मुगे पाय. तुगे पाय? वय मुगे पाय तो. कितें आयकता मुगे पातकी कानांनी मुगे जावूय आनी तुगे पाय सांग सांग तूं तेगे पाय तो तुगे चेडो सांग नाका तो बसता कोण मिठा मानदोता मोल करू सांग सांग बेगीन. खरें सांगपा म्हळ्यार हांव तेगे पाय आनी तो एकलो आपुरबाये चेडो. कितें आगे मुज माय आनी हांव इतू ते बी जोड कास वागेन भोंवता रे. आवय आवय एक्चुली मुगे चेड्या घेवन हांव तुमगे घराक सोयरीके घेवन येयलोलो तुगे चेडो वाचोवपाक. पूण तुवें आमकां दोगांयकूय भितर गेले आनी कितें सांगपा दिलां दोगांय फ्रेंड बोस. एक्चुली तो तुमगेलो आनी हांव तेगे मुटिंगा ना बोस तुम दोगांय फ्रेंड. आनी तुवें म्हाका सांगोन दिलां इतू मुज गुन्यांव आहा मुज गुन्यांव आहा रे. तुवें म्हाका सांगोन दिला तो मुगे चेडो म्हणून आनी मुज गोड्याक वता. तुका सांगपा म्हळ्यार मुगे बायल दुयेन जावन थिंगा हातूनाचे पडू आहा. तुवें म्हाका सांगपा पूण दिलां तुवें म्हाका सारको पातकां लायलो काजार जाव म्हूण आनी हांव तायण्या पडो. आतां बायले घे ओगू जालो ओग दिवपाचो वयता हांव. हेच पासो हेच पासो सदां दुसऱ्या गेले मोर चिंतपा जाय आपणा उणी कोण दुसऱ्या दिवपा जाय. सदां आपणागे घराचे पावस घाल पावस घाल म्हूण मागतालो. अरे तुगल्या घराचे तुवें पावस मागील जाल्यार आख्खें गोर फुगोवन मोड मागीर अशें कोण गोठोन जाता. ना तेश म्हणा म्हाका हिट मारता न्हू गो तूं. मुगे नवऱ्यान म्हाका कितें दाखयल काय म्हणून हा आतां कितें कोता हेच पासत तें एक चेडवान आंकवार आसतना चेड्या बारबोर रेस्पेतान भोंवपा जाय. आंकवार आसतना आंकवाऱ्या मातशी भोंवपा जाय आनी काजार जाल मुटरीच काजाऱ्या मातशी भोंवपा जाय. हा आनी चेडवा मायन पायन चोड घरा आंकवार आसतना आंकवार चेड्या घरा घान दवरून शिरीपणाय चेर म्हणलो एक हुंदीर हुंच्यान गोल मारता मागीर नाच जाताय. ना तेश म्हणाका कोरे आज तुवें मुगे दोड उगोडले. कोरे हांव सदां मुगल्या घराचे पावस मागतालो पूण लास्ट आज मुगेलें गोर म्हण गोठोन जालें. आतां मुगे चेडवा कितें उडार. नाका म्हाका आनी संवसारार राव नाका. एश्या रस्त्यान चलोन वयता आसतना लोक म्हाका चोयन म्हणटालो ए चोय फिगरेत बागरागे आ चोयत म्हूण आनी आतां जाल तें चोयन लोक म्हाका कितें म्हणटा तें चिंतून म्हाका आनी संवसारार राव नाका. हांव जीव दिता तशें नाका तुगे होत मोव देव दिनाका. कुशीन सर कुशीन सर कुशीन सर हांव मुगे जीव दिवपा वयता. सोड म्हाका सोड सोड. जीव दिवपा वयता? वय तूं जाणा वेली हांव काजार जावपा नासलो रे तो नवरो तो काजार येवूय मरे. कितें? आनी इतलें न्हू तुगे भयणीको जावपा तेगे बाय वय मरे तो. कितें सांगत गो तूं? आनी तेका लागून मुस्तो 8 8 दिसान सालूना वयतालो वयल तांबा पेंट मारूंक. आं तुजी दिवपा गरज ना. सोड म्हाका सोड सोड. मुज बायले मुज बायले आमगे चेड गेल मुगो जीव दिवपा. उलयता सांबाळ सांबाळ तुका सांबाळ आताक बताक येयत सांबाळ तुम सांबाळ म्हूण मुगे चेड चोयले मुगे तूं जीव दिवपा तुका जीव दिवपा. ओरेंच वालोर तुका हांव तूं सदां सोमता देवन सार मू पूण हांव नोक जालो तुज्या ओड्या आंज्या भांगरा काडी जालो हांव धांवता आलो रे बाब मुज पांय एक पीर काडो आनु रे. अरे तुगे पीर काडू ना शीर काडू तूं केन्ना सुदरोवपा ना तूं सुदरोवचो जाल्यार तुगे जीप काडू जाय. आत्या आनी उलोव नाक रे बाबा कितें जालें तें जालें हांव जायत उलयलो सिंदा भायर आसतना. अरे जीव दिवप पळय आतां चड इजी जाला कोण मायन पायन तापयल म्हूण जीव दिताय कोण एग्जामी फेल जाल म्हूण जीव दिताय कोण नवऱ्यान सोड म्हूण जीव दिताय पूण जीव दिता तो कोणूच चिंत नाही. बाबा माय पाय आपल्या ल्हानालो व्हड वाडोवन शिकोवपाक कितू त्रास पडय जीव दिताय आनी कांय न्ही कमी मेकळी जाताय. तोळे पायन आपल्या भुरग्यां लोकांले नाल चोन देखून वाडयली शिकयली रागा जायना हांव हें तुका चाळोवपा म्हूण ना पूण तुगे चेडवाले दोळे उगडूंक जाय म्हूण तूं कितेंय म्हूण हांव जाप काडा कोतान मुगे चेडवा सालवा करे. गरज ना जीव दिवपाची कितें जीव दिता तूं म्हाका कोण काजार जातलो कोण काजार जातलो हांव तयार आहा तुका काजार जावपाक. कितें बाबा मुज बरगाद बाबा तुज्या हात पांय दोन उदका उदका साकोर घाल हांव पितलो हो उपकार केन्नाय सजावपाना. देव बरें करूं बाबा तुका आज तुवें म्हाका आनी मुगे चेडवा लोकां लोजे तूं सालवार केली सारकी खबर ती माय पाय बोर जाल्या भुरगीं बोर जाताय मोटी आज हो दुसरो उपकार केलो तुवें मुजे. आनी पयलो उपकार तुमचो तो आल्मा हेटी माडा वयल पोण माडा मुणा बारो तुका क्वेश्चन मार्क जावन आहलो तो आनी हो दुसरो उपकार. आसदी आसदी हें आनी सांगोन तूं हांग लोजे कांय नाका. एकदम बरें केलें बाबा हें एकदम बरें केलें म्हज्या पुता. तुवें दाखयलें आमगे घरा आमी सदां पवित्र पुस्तक वाचताय म्हणून आनी पवित्र पुस्तक सांगत ते भाशेन आमी आमच्या जिवितांत चलतात म्हूण. वय पवित्र पुस्तकाचेर बरयलो आहा चुकलोल्यांक बक्षीस म्हूण आमी तुका बक्षिलो जालें तें जालें. हें पूण तुवें वाचील मरे पवित्र पुस्तकांत चुकलोल्यांक बक्षीस म्हणून ना. तूं खरें सांगपा म्हळ्यार आमच्या घरा पवित्र पुस्तक ना पूण आजी वचोन हांव घेवन येता सिनियर आल्बुकेर तुका चड आनी चड देव बरें करूं कित्याक मुगे चेडवा तुवें सूण म्हूण मानून घेयली. सांगपा म्हळ्यार तूं निजा फ्रीडम फायटर पूण हांवें नाडबूत कोन्न म्हजें नांव त्या बुकाचेर बरोवन काडलें. तुजे भाशेन आनी जाय जाण आसाय वय आपूण फ्रीडम फायटर फ्रीडम फायटर म्हूण बोबाड मारताय आनी गव्हर्मेंटाचें पेन्शन बसोन खाताय. एक दीस सगल्यांक भोगूं पडटलें माय पाय कोताय पाप आनी मागीर इनोसेंट भुरगीं दिताय. सारकें सारकें तुगे आल्बुकेर आज हांवें केलो पाप मुगे चोय चेडूं दीत जा पूण आल्बुकेर तूं भिनाका कितेंय जाल्यार कोण कोणाचे पूण पांय दोन त्या बुकाचें हांव तुगे नांव घातलोच. कित म्हणू की तूं म्हूण निजाचो फ्रीडम फायटर.